जशें की हांवें स्टार्टिंगूच सांगलां, जिवाक बरें ना म्हणून. सो मातसो रेस्ट बी करतले. गोंयान भरपूरशें नुस्तें आसा. हांगसरूय घाल मगे सायडी. खुबशे सुपारे पडले काका गेले. आनी हो पेत कुळागराचो व्यू. अरे सो हे गायज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आसा सगळी तुम्ही? आय होप सो तुम्ही सगळ्यो बरे आसतले. सगळ्यो बरे आसपाक जाय. आम्ही बी बरी आसा. आणि हायचो ब्लॉग नाही दंपरा हांवें स्टार्ट केला. म्हटल्यार सकाळी एक ब्लॉग हांवें शूट केला, तो बीन Q&A ब्लॉग. आणि आता माझ्या कडेन टायम आसलो. सो म्हटल्यार कितें करतले? आणि आयज म्हाका भरपूर असो आळस येता. म्हटल्यार काम करूंचेय दिसता, काम करूंकूय नाका अशें बी दिसता. म्हटल्यार एक मूड करता की काम करपाचो, एक मूड करता की बाबा आसूं मातशें आळस काडपाचें. बट आळस जर काडलो न्हय हांवें जाल्यार म्हजें काम उरतलें. आनी भितरल्या भितर न्हय थंडी पडपाक बी स्टार्ट जाली. 2-3 दीस जाले बरी थंडी पडटा. आनी वारोय बीन सामको भरपूर वारो मारता हो पळयात. आतांय बीन वारो स्टार्ट आसा पळयात. बरो थंड वारो मारता. आनी हितून न्हय आनी अशें दिसता की हां बेश्टे न्हिदोन रावपाचें काय. बट न्हिदोन रावत न्हय जाल्यार वेस्ट जातले. आणि हे जे काम करपाचे असं नाही ते 2-3 दिस झाले. आयज करतले, फाल्यां करतले, फाल्यां करतले, आयज करतले, करून करून खूप फुडें गेले. म्हटल्यार म्हाका एक्वेरियम क्लीन करूंक जाय म्हाजो. आणि म्हाका एक्वेरियम क्लीन करूंक सध्या इतलो आळस येता आणा कितें सांगू तुमकां. प्रेजेंट सुद्दां म्हाका आळस येता एक्वेरियम क्लीन करूंक. बट म्हाका तो करूंक जाय. सो मम्मी म्हणपाक लागली फटाफट करून घे, आयज तुजे कडेन टायम बी आसा म्हणपाक लागली. मागीर सपोज बिझी आसत जाल्यार मागीर ते पॉसिबल जावचें ना. आणि नळ बी बरं असा, प्रेशर बरं असा नळाक. सो चला एक्वेरियम मातसो क्लीन करूया. मधी मधी आळस काढलो जाल्यार काढलो, कारण म्हाका खरोच आळस येता आयज. बट तो आळस सांगपाक सुद्दां म्हाका लज दिसता तुमकां. कितें सांगू म्हाका आळस येता म्हणून? पण म्हाका हालीं कंटिन्युअसली काम काम जालें न्हय, ताका लागून कालूय हांवें तुळस बीन सामकी घासली सामकी म्हणटा तशी. ताका लागून बॉडी बीन पेन जाता सामकी. तर चला आसूं काय ना, आळस काडीत काडीत काम करता आयज हांव. तर गाय हांगसर मम्मी नाही, रांगोळी घालता पळयात. हांगसरूय घाल मगे सायडी. व्हाईट कलर रांगोळी बरी दिसतली हांगसर, कलर बीन बरीच जाले न्हू. सध्या मम्मी जी चालू असा ती रांगोळी घालप. हांव ॲक्च्युली वयतालें एक्वेरियम क्लीन करपाक, बट आसलें तशें परत हांगसर उबें रावलें. तितलेंच एक म्हाका निमीत गावलें मम्मी रांगोळी घालता म्हूण. नगे तितलेंच म्हाका एक निमीत गावलें पळयात मम्मी रांगोळी घालता ती दाखोवपाक. जाली तुळशीच्या लग्नाक घालया मागीर बरी. तर काय ही पळयात, आणि ही पळयात तुळस. आणि हांगसर रांगोळी घालून जाली मम्मीची. तुळशीचें लग्न आसतलें न्हय तेन्ना मागीर बरी घालतलें हांव सायडीक बीन अशी कलर बी. आणि तीन हाडले. तर ही पळयात रांगोळी घातली मम्मीन, बारीक घातली, बेश्टी घातली ती. म्हटल्यार हांगसर स्वस्तीक काडला आणि हांगसर बेश्टी घातल्या तिने ही पळयात. तर चला आता हांव माझ्या कामाक लागता तें म्हटलें एक्वेरियम क्लीन करूं. मातशी एनर्जी येतली म्हाका. एक्वेरियम दवरपाक कितलो बरो दिसता न्हय, आनी दवरपाकूच न्हय पळोवपाक सुद्दां तो कितलो बरो दिसता. कारण भितर वेगवेगळे नुस्तें आसता, वेगवेगळे म्हणटा तशें नुस्तें आमी भितर एड करता. बट जेन्ना आमी तो क्लीन करपाक वयता तेन्ना भरपूर डबल वावर असो आसता, डबलीन मेंटेन करचो पडटा. आनी तो मेंटेन करतना भरपूर त्रास बी आसता, कारण कितलो जालो तरी तो ग्लास सामको प्रॉपर म्हणटा तसो सोप बीन यूज करून धुवपाक मेळना. बेश्टे अशें कितें प्लास्टीक घेवन धुवचो पडटा. म्हटल्यार सोप बीन एक्वेरियमान आमी अजिबात म्हणटा तसो यूज करूं शकना. एरीक पळयात आमच्या एकदम मस्त मजेत म्हणटात तसो. अरे कोण दिसता रे भायर? आणि ह्या विंडोनसून न्हय ताका सगळे मोर बीन दिसता. थंय न्हय मोर येता सकय, चानी बीन पळयता तो. म्हणल्या उनी इबनी इबनी उनीची मजा झाली आमच्या.
निघता निघता आणि विंडोच्यान पळयता बाय. हलकोसो हांवें तो एक्वेरियम क्लीन करून घेतलो. तेच्या मागीर असले तशें परत म्हटलें उदक सोडून घेवया. आनी एक तर ना इतली बॉडी पेन जाताली की काम करूंकूच नाका अशें दिसतालें. बट हें म्हाका बेगिनाच बेगिना कंप्लीट करपाक जाय आसलें. सो म्हटलें वॉलपेपर बी लावपाचें अशें हांव चिंत्तालें. आनी सायड बाय सायड म्हटलें ग्रेवल्स सुद्दां एड करया. म्हटलें ग्रेवल्स बीन एड करपाक हांगसर हांवें सँड बी एड करपाक स्टार्ट केलें. आनी टायमूय तसो भरपूर जातालो. म्हटल्यार एक्वेरियम क्लीन करपाक ना खुबूच टायम वयता. हांव तुमकां सांगूंक सुद्दां शकना. म्हटलें कितलेय बेगीन जरी आमी क्लीन करपाक घेतलो न्हय तरी बट तो कसो ना कसो लेट जातात. कारण एक्वेरियमांत खूब असो डस्ट आसता. खूब अशें लायक म्हणटा तशें बुरसो जाता तो. आनी तो इजिली क्लीन बी जायना. आनी सोप लावन आमी बरी क्लीन करतली म्हटल्यार सोप बीन तसलें एक्वेरियमांत कांय यूज करूं शकना. कारण तें जर यूज केलें न्हय जाल्यार मागीर जे आमी फीश दवरतली तांकां प्रॉब्लम जाता. सो तसलें आमकां कांय यूज करूंक गावना. सो म्हटलें चला उदक खाली करून घेतलें सेटअप करून घेवया. म्हटल्यार सेटअप इतलो हांव डिपली करपाचें नासलें. कारण आयज तितली एनर्जी बी नासली म्हाका सेटअप करपाक. सो एटलिस्ट म्हटलें ग्रेवल सँड बी आसा ती तरी म्हटलें एड करून घेवया. आनी अशे तरेन हांवें सँड ग्रेवल्स बीन जे आसले ते धुवन घेतले आनी भितर एड करून घेतले. तर गाईज हांगसर हांवें सध्या उदक सोडलां टँकान. म्हटल्यार डीप क्लीन अजून तसो करूंक ना हांवें. डायरेक्ट उदक सोडलें. सो म्हटल्यार जितले ग्रेवल्स बीन आहा ते बुरशा ते निवळ जातले. आनी हे जे उदक भरताना ते मागीर एकदम खाली करपाक गावतले म्हाका. म्हटल्यार हांगसर न्हय प्रॉपर म्हाका निवळ करपाक गावना तसो. ताका लागून प्रॉब्लम जालो. सो ही आयडिया म्हाका हे करची पडली. आनी हे पळयात सद्या उदक सोडलां. आतां पळोवया फुडें कशें कितें तें. आनी हेच्या फाटल्यान न्हय वॉलपेपर लायतलें हांव. कारण भिंत जी आसा न्हय ती बरी दिसना बुरशी दिसता. ही पळयात हांगसर बीन. सो हेच्या फाटल्यान एक्वेरियमाच्या फाटल्यान वॉलपेपर लायतलें हांव. बाकी ही तर अशीच दवरतलें. आनी हांगसर पेंटींग आसा. हे पळयात पेंटींग केल्लें आसा. तर पळोवया आतां कितलो टायम लागता तो भरपाक जातलो. सो हे गायज गूड मॉर्निंग. तर दोन दीस जाले ब्लॉग न्हय कंटिन्यू करूंकूच ना. हेच्या पयलीं जो तुमी ब्लॉग पयलो तो म्हटल्यार टँक क्लीन करपाचो. तो क्लीन बीन केलो आनी तेच्या मागीर दोन दीस तो ब्लॉग तसोच आसलो. म्हटल्यार कंटिन्यू करूंक पावोंक ना. आयज कंटिन्यू करता. आनी एक्चुली कंटिन्यू करूंक ना कारण ना म्हणटा तें अशें हेल्थ अपडेट मातसो दिता तुमकां. तो म्हटल्यार ना एकदम बॉडी पेन बीन जावपाक स्टार्ट जाली. तेच बरोबर हेडेक सामके इतले हेडेक जाताले म्हाका आणा सामकें म्हणटा तशें डेंजरस. ताका लागून तो थंय उरलो. आनी टँक सुद्दां क्लीन करूंक ना तसोच आसा भरलोलोच आसा तो. आनी हालींच्या दिसांनी कशें जालें भरपूर धांवपळ जाली. प्रॉपर न्हीद ना. प्रॉपर म्हणटा तशें टायमार जेवण ना. अशे तरेन ते सगळें म्हणटा तशें रुटीनूच चेंज जालो. आनी ताका लागून आतां खंय तरी ते जे हार्डवर्क केला जे कितें हालींच्या दिसांनी काम केलां न्हय ते खंय तरी आतां भायर सरता. वताक जाल्यार वताक सामकी काम करतालीं आमी. शिफ्टिंगेक भरपूर त्रास घेतलो आमी. सो ते आतां खंय तरी त्रास जाता. आनी तेतूनच बॉडी पेन जाता हेडेक जाता पित्त जळावल्लें आसा म्हाजें. सो अशे तरेन आसा. सो आयज तरी म्हटलें तो कंप्लीट करया. टँक तसोच भरलेलो आसा. आनी नुस्तें कितलेशे दीस जाले बकेटानूच आसा. सो आयज तो हांव टँक क्लीन करतलें. नाल्यार इतले दीस उरचो नासलो तो म्हाजो टँक. बट म्हणटा तशें आतां करूंक जाय कशाय तरेन म्हणटा तशें. आनी आयचें वेदरूय भरपूर बरें आसा. आयज सकाळीं हांव लेट उठलें. सेम तेल बीन घातलेलें. सो ऑयलींग केलें हांवें हेडेक जाता म्हणून राती. सो धुतलें म्हणून चिंतलेलें. मागीर म्हटलें आसूं परत धुयत जर केस जाल्यार हेडेक चाळावतलें सामकें ताका लागून. आनी न्हीद बी कंप्लीट जायना न्हय रातची हाली ताका लागून तो प्रॉब्लम जाता सामको. तर चला टँक फटाफट म्हणटा तसो क्लीन करून घेवया. कारण टायम मागीर असोच वयता रोखडीच दंपर जाता. आनी ऑलरेडी उदक भरलेलें आसा. तें उदक हांव सोडचें ना. डायरेक्ट म्हणटा तशें म्हाजें जें नुस्तें आसा तें सेटअप करूंक स्टार्ट करतलें. दाखयता तुमकां कसो कितें सेटअप करता तो. थोडोसो दाखयता तुमकां. तर पळयात ते दीस तो टँक हांवें भरलेलो पळयात तो बरो क्लीन जाला सामको. एक्चुली हांवें चिंतलेलें की हें जें उदक आसा न्हय तें हांव परत आसलें तशें निवळ करतलें म्हणून. बट म्हाका तें डबल वावर जावंक ना. उदक आसलें तशें बरें निवळ जालें. म्हटल्यार आनीक दोन तीन दिसांनी म्हटल्यार सारकें निवळ जातलें. तर हांव आतां चिंत्ता की हेच्या फाटल्यान वॉलपेपर मारपाचो म्हणून. कारण म्हाजे कडेन वॉलपेपर न्हय म्हाजे कडेन आसा एक्चुली तो पळयात टँकाचोच तो. बट हांवें तो काडलेलो कारण असो ट्रान्सपरंट बरो दिसता न्हय ताका लागून.
सो वयर वयर मात निवळ करूंक जाय, हे मात आसा भितर न्हय ते निवळ करूंक जाय. मागीर टँक निवळ जाला सो सगळ्यांत पयलीं हांव वॉलपेपर एड करतलें आनी तेच्या मागीर गप्पी फीश आसा सेटअप करपाक मागीर स्टार्ट करतलें. टूल्स बीन जे घालूंक जाय न्हय ते घालूंक स्टार्ट करतलें मागीर. एक्चुली हांव न्हय ते दिसूच एक वॉलपेपर बीन लावपाचे आसले, बट ते दीस कांयच पॉसिबल जावंक ना कारण ते दिसूच म्हाका सगळें म्हणटा तशें बॉडी पेन बीन जावपाक स्टार्ट जाल्लें. बट म्हाका तेन्ना ते कळोंक ना की आतां म्हाका त्रास जातलो म्हणून, इतलें काम केल्लें ना आमी सो आतां खंय तरी त्रास जावंक स्टार्ट जातलो हें म्हाका कळोंक नासलें. बट आयज खुबूच सामकें म्हटलें तर तशें कळोन येयलें ह्या 2 दिसांक. आनी वॉलपेपर न्हय एक्चुली असो लावप नासता, ताका वेगळी ट्रीक आसता. पण हांगसर हांव साद्या सोंप्या पद्दतीन लावन पळयतालें म्हटल्यार चेक करतले बरो दिसतलो की ना तो. वॉलपेपर न्हय हांवें लायलो पळयात, पूण म्हाका न्हय अशें दिसता की वॉलपेपर हो बरो दिसना म्हणून. सो हांव आतां चिंत्ता की दवरूं की काडूं, दवरूं की काडूं, तर बरो दिसना पळयात तो, एकदम डल असो दिसता. सो हांव चिंत्ता की तो काडटलें म्हणून, ना लायिल्लो बरो. जसो ट्रान्सपरंट आसा, प्लेन आसा एक्वेरियम, तसोच आसलेलो बरो दिसता अशें म्हाका दिसता. पळयात बरो दिसना न्हय, सो काडल्यार आय थिंक सो खुबूच बरो जातलो. तो वॉलपेपर जसो लायलो तसो काडूनय उडयलो कारण तो अजिबात म्हणटा तसो बरो दिसनासलो, ल्हान बी यूज ना. हॅरीक पळयात आमच्या हॅरीक, काम करताना न्हय मदींच आपल्याक आनी असो कर मस्त सर्च कर म्हणटा. अरे हॅरी बस पळोवया, सारको बस, सारको बस मरे, अरे सारको बस मरे बाबा, चल काम करया, टँक क्लीन करया तो. चल पळयात हॅरीक पळयात, परत सांगतलो पळयात. हॅरी हां बस बस रे, सारको बस रे बस. अच्छा गुड बाय, असो न्हीत न्हीत असो न्हीत. अच्छा गुड बाय, आं न्हिदलो तो. आं सो गायज हॅरीक पळयात तो म्हाका सांगता मग सर्च करा म्हणून, आनी म्हाका हांगसर टँकाचें काम करूंक जाय. सो वॉलपेपर हांवें काडलो कारण तें बरें दिसना ताका लागून पळयात. सो आतां भितर टूल्स बीन एड करपाक स्टार्ट करता. उदक हांवें 2 दीस पयलींच भरून दवरलेलें, सो भितर डस्ट बीन गेल्लो. सो बारीक सारीक जें कितें आसलें तें म्हटलें काडून घेवया. आनी तेजे मागीर न्हय म्हाका मम्मी हॅल्प करपाक सुद्दां येयली कारण हे जे बकेट आसा न्हय ते भरपूर हॅवी आसले कारण भितर ग्रॅवल्स बीन आसले. आनी मागीर म्हाका हॅरी आनी मम्मी सुद्दां हांगसर कंपनी दिताली, म्हटल्यार मम्मी बी पळयताली. मम्मीक खबर आसा आतां हांव एक्वेरियम कसो कितें क्लीन बीन करता, आनी तिका हेंय बीन खबर आसा की जेन्ना हांव एक्वेरियम क्लीन करपाक घेता तेन्ना बरो टायम वयता, म्हटल्यार एकदां 3-3:30 दनपारचें अशें जाता. चडशें हांव सकाळचेंच स्टार्ट करता एक्वेरियम क्लीन करपाक, बट आयज तितली एनर्जी बी नासली, फटाफट काम सुद्दां जायनासलें. आनी एक्वेरियमाक न्हय म्हणटा तसो बरो टायम दिवचो पडटा, सो तितलोय बीन कितें म्हाजो सेटअप आयज जावंक नासलो. हांवें म्हणटा तसो चड असो सेटअप सुद्दां करूंक नासलो. एक्चुली हांवें चिंतलेलो की बरो सेटअप करतलें, म्हाका एक्वेरियम दवरपाक बी हॉबी आसा आनी म्हाका तो लायक कितले म्हटल्यार नुस्तें बीन दवरपाक ना एक व्हडली हॉबी. वेगवेगळें नुस्तें दवरप, वेगवेगळ्या नुस्त्यांची कॅर घेवप, तांकां फीड करप ही एक म्हाका हॉबी आसा. आनीकूय एक्वेरियम आसा म्हाजो, तोय बीन सेटअप केन्ना करतले पळोवया फुडें, तुमकां कळटलेंच केन्ना करता तें. हांवें गप्पी भितर सोडले होऊ शकता तुम्ही. सध्या काही डेकोर बीन करूंक ना, ताका करूंक जाय, लायट बीन घालूंक जाय. आनी मेन म्हटल्यार उदकाची कंडिशन पळया, एकदम काळे काळे सामके बुरशे जाल्ले उदक, कारण म्हाजे कडेन टायमूय नासलो म्हणटा तशें हे करपाक क्लीन करपाक. आनी कितले बुरशे जाल्ले पळयात उदक, कितले बुरशे दिसता ना हे उदक. सो हांवें सगळे गप्पी जे आसले ते हांगसर शिफ्ट केले आनी बरें आसा पळयात. लक्कीली म्हणटा तशें नुस्त्याकांक म्हजे कांय जावंक ना, ते एक मेन प्रॉब्लम म्हटल्यार ते एडजस्ट जाता, तांकां संवय आसता आसल्या उदकान बीन रावपाची, आमकां ते बुरशे दिसता. सो सेटअप मागीर करतलें हांव, असोच दवरला सद्या प्लेन, म्हटल्यार टेंपरेचर बीन मागीर तांकां सेट जातलो ना, एडजस्ट जातलें नुस्तें म्हणून. आनी हें आसा तें आतां भायर वतोवपाक जाय, वतयतनाय भितर चेक करूंक जाय नुस्तें बीन आसा की ना तें. सो गायज म्हाजो टँक बीन न्हय क्लीन करून जालो आनी आतां जेवपाचो टायम जालो. सो आतां जेवतलें बीन हांव आनी जेवन न्हय एक न्हीद काडटलें कारण मागीर न्हय हेडेक जे आसा मातशें तें म्हाजें कमी जातलें, कारण हेडेक स्लो स्लो थोडेशे हेडेक म्हाका चालू आसा अजूनय.
आनी जशें की हांवें स्टार्टिंगूच सांगलां जिवाक बरें ना म्हणून, सो मातसो रेस्ट बी करतलें आनी मागीर म्हणटा तशें ब्लॉग हांव कंटिन्यू करतलें. सो मातशें तुमी समजून घेयात, सद्या म्हणटा तशें जें कितें हालींच्या दिसांनी काम केलां तें सद्या आतां भायर सरता आनी म्हाजो फेस पण तर तुमकां कळटात आसतलें. तर टँक तर म्हाजो निवळ करून जालो, नुस्तें सुद्दां भितर सोडलें पूण आजून सेटअप करूंक ना. एक्चुली आतां हांवें चिंतलेलें की कुळागरान वयतलें आनी झाडां जीं म्हाका जायनाय एक्वेरियमान घालपाक तीं हाडटलें म्हणून, बट आतां कांय पॉसिबल ना. सो जेवतलें बीन आनी मागीर न्हिदन दितलें, एक न्हीद काडटलें, तितलें म्हाका बरें दिसतलें. सो चलो तर मागीर मेळटा तुमकां. तर जेवलें बीन, बरी एक न्हीद काडली आनी आतां जस्ट उठलें आनी कुळागरान येयलें. जशें की हांवें तुमकां सांगलेलें म्हजें कुळागरान काम आसा, म्हाका थोडीशीं झाडां जाय म्हणून तींच हांव आतां व्हरपाक येयलां. आनी न्हिदल्या उपरांत मातशें बरें दिसलें, तितलेंय बीन कितें चड म्हाका बरें दिसोंक ना, कारण हेडेकूच म्हाजो तसो जातालो. म्हटल्यार हालींय अशें जातालें म्हाजें की दनपारां सारकें जेवण ना, म्हटल्यार टायम चेंज जालो. रातचोय बीन 12-12:30 अशी जेवताली, तेज्या मागीर न्हिदप एकाक बीन अशें. सो सगळो रुटीन चेंज जालो न्हय, ताका लागून एकदमूच ते हेडेक बीन म्हाका स्टार्ट जालें. तर आनी तुळशीच्या लग्नाक हांवें कितें केल्लें, म्हणजे केस बीन धुले आनी ते मागीर न्हय तशेंच वोले उरले, म्हाका सुकोवपाक बीन टायम गावूंक ना, तशेंच हांवें ते वयर बांदले. ताका लागून आजुनूय म्हाका हेडेक आसा आनी हांव कुळागरान वयता बरें, आतां वच सामके हलके हलके, तितून आनीक तकली म्हजी दुखतली वता. आनी हांगसर न्हय पावस गडगडटा, सो हांव कुळागरान वयतलें आतां. थोडीशीं झाडां जाय म्हाका एक्वेरियमान घालपाक. आनी दोळ्याचेर वत बसलें तें काळो गेलो दोळ कडेन. सो कुळागरान या, हें पळयात कुळागरान. खूब दिसांनी तुमकां कुळागरान हाडलें हांवें, म्हटल्यार दाखोवपाक. खूब दीस जाले हांवूय खूब दिसांनी येयला दिसता कुळागरान. हालींच्या दिसांनी हांव कुळागरान येवकूच नासलें. कितें गे यो रे रॉकेट. आनी मम्मी न्हय आमच्या पोरसान आसा सद्या, निवळ करता. म्हटल्यार हालींच्या दिसांनी थंय पोरसान बीन क्लिनींग करप जावंकूच ना, लक्षच दिवंक गावना न्हय. सो मम्मी आतां थंय म्हणटा तशी क्लीन करता. आनी बोकलो म्हाजो, म्हटल्यार एक बोकलो आसा तो म्हाका पळयता थंयच्यान. सो मम्मी सांगता आपय म्हणून ताका, पळय हांगाच जर गावली भायल्या सायडीनच, हांगा जर खंय झाडां जर म्हाका गावली ना जाल्यार हांगसरूच काडटले, नाल्यार हांव भितर वयतलें. सो भितर गेल्यार बरी दिसता आमी. सो भितर या, खूब दिसांनी कुळागरान दाखयता तुमकां. हें पळयात खूब दिसांनी येयला हांव. तर आतां न्हू सकयल या आनी हांगसर मातशी वाट ही आसा. तर हांव येयला काका गेल्या कुळागरान. सद्या पयलें सांगलेलें न्हय बोकलो हाडटा म्हणून येयलो. हो बरें, कशें तांकां कितें कळटा न्हू कांय खबर. म्हाजे फाटोफाट येयलो तो, ताकाय बीन येवंक जाय झाडां व्हरपाक. तर हांगसर वत बरें येता हलकेशें. खुबशे सुपारे पडले काका गेले, हालीं काका बीन येवकूच ना दिसता. आनी पळयात बांय, ह्या बांयन भरपूरशें नुस्तें आसा आनी सुपारे हांगसरूय पडल्या. पळयात बरें नुस्तें आसा पळयात, वताक सामकें दिसता तें हांगसर. कॅमेराचेर नकळो आं, तूं पडशीत आं, भितर पडशीत आं. तर चला थोडीशीं झाडां काडटा आनी वत बसता जोरान सामकें. कसलें वत आहा पळयात, राव रे. आतां म्हाका न्हू चलोंक सुद्दां दिवपाचो ना, हेका कशें कितें कळ्ळें न्हय कांय खबर. येवकूच जायनासलो, म्हाका काम करूंक दिवचो ना. हांगसर न्हय थोडीशीं सिलेक्टेड अशीं झाडां आसतात, म्हटल्यार उदक येता न्हय हांगसर. सो सिलेक्टेड अशीं झाडां आसतात ती एक्वेरियमान आमी घालूंक शकता. आनी हो पळयात कुळागराचो व्यू दाखयता तुमकां कसो आसा पळयात, थंड आसा सामकें. तर हांगसली काडटा हांव थोडीशीं झाडां आनी आसलें तशें घरा वयता मागीर. एका पळयात, एका हांव झाडां काडटा आनी हो लिपोवन पळयता म्हाका. हो हो मस्तो मस्तो, कितें रे रॉकेट, डबल काम करपाक येयला तो म्हाजें ना रे. आनी थोडी हांवें झाडां काडलीं आनी थोडी काडटा ही पळयात. तर गायज काडली हांवें ही पळयात झाडां आनी आतां हांव घरा वयतलें. भरपूरशीं झाडां काडलीं म्हटल्यार भितरली कितली बरी आसा ती सिलेक्ट करून घालपाक जाय, सगळींच घालूंक गावची ना, बारीकान बारीक पळोवची पडटली म्हाका. तर आतां हांव घरा वयतां आनी हांगसर जळर चावता सांची, म्हटल्यार भरपूर जळर चावता.
आणि ऑनय रॉकेट जो येला पळयात माझ्या वांगडा तो म्हाका कामूच काय करूंक दिना. तर चला आयचो ब्लॉग कुळागरानूच एंड करया. आय होप सो तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो आसतलो. ब्लॉग आवडलो असो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब करूंक विसरूं नका. परत एकदा म्हळ्यार एका नवीन व्हिडिओन त्या म्हणसर देव बरें करूं तुमचे. बाय. कोण दे तो आं अदे किदें रे माडार चडटा माडार चडटा तूं पळयात आयका नाका नाका माडार नाका चडो तूं देव चल नाका नाका पुरो पुरो देव चल देव चल चल देव देव चल या आम्ही आता चल.